कंपनीचो 108 जे रिप्लाय दिल्लो आसा तितून स्पीकर सर आनी एक जो सेक्टर आसा म्हणजे आनी एक प्लांट जो आसा ACPL म्हणून प्लांट 2 हो प्लांट थंय स्टार्ट केला. स्पीकर सर हांगा जो डिपार्टमेंट आसा जो बॉयलर जो आसा जो फर्नस आसा ह्या फर्नस 2022 ह्या वर्सा तांकां लेटर केल्लें आनी एक्सटेंशन दिल्लें टील सप्टेंबर 2024 की हो फर्नस जो आसा हो डेंजर आसा म्हणून आनी लिकेज जी आसा ह्या फर्नसाची ती 1 जून 2025 जाली. आतां ही मिस्टेक कोणाची आसा स्पीकर सर? ही मिस्टेक आसा डिपार्टमेंटाची. जेन्ना डिपार्टमेंटान तांकां दिल्लें नोटीस काडली, नोटीस सर्व केल्ली, फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स डिपार्टमेंटान नोटीस सर्व केल्ली, त्या डिपार्टमेंटान एक्शन घेवना आनी त्या माननीय जो फॅक्टरीज एंड बॉयलर मिनिस्टर आसा तेंच्याच मतदारसंघात ते आसा तरी पूण जो एक्शन जावपा आसली त्या जावना. त्या कारणाक लागून 108 जे आसा ते कितलींशीं वर्सां 30-35 वर्सां काम करता ते तांकां भायर काडले. आयज तेंची मेंटल स्ट्रेस इतलो जाल्लो आसा, डिप्रेशनान गेल्ले आसा, थोड्यांनी लोन काडलेले आसा, थोडे कशें जाता म्हणजे तांकां कितें करपाचें तें खबर ना. 45 डेज पिरियड स्पीकर आयकोन घे, 45 दिसाचो तांकां हें दिल्लो आसा, ले ऑफ म्हणून सांगलेलो आसा. तेच्या फुडें कितें जातलें हें कांय खबर ना. तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार ह्या दुसऱ्या प्लांटान जो नवीन प्लांट केल्लो आसा त्या प्लांट मॅनेजमेंट सेम आसा त्या प्लांटान तांकां घालपाक जातालें पण ते पासून तांकां सांगूना. म्हाका जो इतलो डिमांड आसा की हो जो ले ऑफ दिल्लो आसा ह्या प्रत्येक जाणांक परत कामाक घेवचें आनी दुसरें अशे जी फॅक्टरीज आसा हेंचे थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते कशें आतां लिकेज जाली म्हूण फर्नस लिकेज जालो अजून पर्यंत हेचेर एक्शन कांय जाल्ली ना. सो हेचेर एक्शन कितें जातली हेचो आमकां आन्सर जो मिनिस्टरा कडल्यान जाय.